मेटास्ट्रीप म्हणून पयलीं ज्या कंपनीक अलॉटमेंट केल्ले हे 1999 अलॉट जाल्ली आनी ताजे मागीर 2008 मेटास्ट्रीप ही मेटाकॉपर म्हणून नांव चेंज केलें. त्याच टायमाचेर ज्यो फॉर्मेलिटी बी सगळ्यो GIDCन कंप्लीट केल्यो आनी जे लँडर आशिल्ले तांच्या नांवान NOC बी सगळी दिल्ली. पण सगळ्यांक खबर आसा की जेन्ना मेटास्ट्रीप चालू जाली तेन्ना एक रेजिस्टन्स म्हणून आशिल्ले त्या लोकांनी जो केल्लो आनी ताजे खातीर डिले जाली तांची कंपनी चालू जावपाक आनी कळून आयलें की ती कंपनी लॉसान गेली म्हणून. मेन मुद्दो म्हणल्यार मेटाकॉपरा खातीर एक डायरेक्टर दीपक माथुर म्हणून ताणें सायन केल्ली आनी आमकां मागीर जेन्ना आमी सगळे डिटेल पळयले जाल्यार हो दीपक माथुर त्या वारमा सर इंडिया लॉजिस्टिक्स आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रायवेट लिमिटेडानूय डायरेक्टर आशिल्लो. म्हणल्यार बेसिकली दोनूय कंपनीन डायरेक्टर सेम आशिल्ले. मागीर ह्या लोकांनी GIDC कडेन एक प्रपोजल दवरलें मेटाकॉपरान की ती ट्रान्सफर करून घडोवन हाडची म्हणून. जाल्यार GIDCन ते बोर्डा कडेन दवरले पण रेग्युलेशन्स जे आशिल्ले ते वेअर हावजिंगाक ट्रान्सफर करपाक परमीट करना आशिल्ले. ताजे खातीर हे GIDCन तांकां सांगलें की बोर्ड हे परमीट करपाना, जो GIDC एक्ट आनी लॉ आसा तेय परमीट करपाना, ताजे खातीर जे डिसिजन आसा ते गव्हर्मेंट घेतले म्हणून. तेन्ना गव्हर्मेंटान ही फायल मूव जाली आनी तेन्नाचो सेक्रेटरी जो आसा ताणें थंय नोट बरयलो की मे कायंडली परयूज फॉर ऑर्डर्स ऑफ GIDC रेग्युलेशन्स does not allow for transfer of activities from manufacturing to warehousing, as well as there is no precedence of such transfer in the past. हो जो सेक्रेटरीचो जो रिमार्क नोटींग आशिल्ली ताजेर इंडस्ट्रीज मिनिस्टर महादेव नायक आनी चीफ मिनिस्टर लक्ष्मीकांत पार्सेकरान सुद्दां सायन मारून ते फुडें व्हेले आनी हो जो तांचो प्रपोजल आशिल्लो तो नाकारलो गेलो. फुडें वचून हो प्रपोजल ह्या लोकांनी परत गव्हर्मेंटा कडेन मांडलो. ऑक्टोबर 2016 हो प्रपोजल परत GIDC कडेन गेलो की हो ट्रान्सफर तुमी अलाव करचे म्हणून. त्याच बरोबर एक कंपनी आशिल्ली अरिहंट रिवायवल एंटरप्रायझीस मुंबय म्हणून, तांणी GIDCक सांगलें की तांणी ह्या जाग्याचो चार्ज घेतला म्हणून. आनी तेन्नाचो जो MD आशिल्लो उमेश चंद्र जोशी हाणें कॅनरा बँके कडेन इवन व्हेरीफाय करनासतना तांणी हें प्रपोजल गव्हर्मेंटा कडेन घालें की गव्हर्मेंटान कन्सिडर करचें म्हणून. ही फायल जी आसा ती सेक्रेटरी, तेन्नाचो सेक्रेटरी इंडस्ट्री सुधीर महाजन ताणें महादेव नायका कडेन घाली आनी ताणें महादेव नायकान एक कांयच रिमार्क घालूं ना आनी ही फायल जी आसा ती CMच्या ऑफिसान सबमीट जाल्ली. तेन्नाचो CM आशिल्लो मनोहर पर्रीकर. पण अशें दिसून आयलें जे नोटिंगा वयल्यान की मनोहर पर्रीकराचे अप्रुवल ना एक सायन घेतल्या शिवाय ही फायल कोणे तरी त्या ऑफिसांतल्यान काडून घेतली आनी परत ती सेक्रेटरी कडेन येवन ही सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज बायपास करून सुद्दां अंडर सेक्रेटरी कडेन पावली आनी हे जे आशिल्ले म्हणल्यार हे डिसिजन घेतले म्हणून अशें दाखयलें. परत ती इंडस्ट्रीज मिनिस्टरान सायन मारली आनी हे डिसिजन घेतले म्हणून अशें कन्वे जॉर्जिना साल्दाना जी अंडर सेक्रेटरी आशिल्ली तिणें GIDCक सांगलें. आतां मुद्दो की जेन्ना चेंज इन पॉलिसी डिसिजन आसता तेन्ना CMचे अप्रुवल आनी कॅबिनेट डिसिजन हे सारके सॅक्रोसॅंट आसता, व्हेरी इम्पॉर्टंट. पण ह्या लोकांनी तो फूल बायपास करून हो स्कॅम तांणी घडोवन हाडलो, हो ट्रान्सफर जो आशिल्लो. गेले म्हयन्याक आमकां एक कॉल आयलो CBIंतल्यान दॅट they have basically considered our complaint and they have already filed the FIR in the matter, and the CBI Goa
had registered the FIR in the matter on 30th of December 2020 under FIR number which is given against Meta Copper and Alloys and others involved in the scam for abuse of official position, criminal conspiracy, cheating and criminal misconduct. Then we went to the site and we downloaded the FIR and it clearly mentioned, though it does not mention the name of the complainant, but we are absolutely sure that it is based on our complaint because the follow-up was always done from our side. So going ahead, after the CBI has filed against Canara Bank officials and all this, we at United Goans Foundation, we will be approaching the High Court and requesting them to direct the CBI to undertake a complete inquiry in the whole scam, because Pramod Sawant led government which is there, the way they have finished all the law enforcement authorities is for everyone to see, from the Lokayukta to the vigilance department. And आमचो जो एक्सपिरियन्स आसा तो इतलो वायट आसा की जो डायरेक्टर विजिलन्स आसा, ही इज अ ज्युनियर GCS ऑफिसर, आणि जेन्नाय आमी कंप्लेनी सिनियराच्या अगेन्स्ट घालता तो एक फोनाचेर ते फुल इन्व्हेस्टिगेशन बंद करून दवरता. हाजो आमकां एक्सपिरियन्स आसा. आणि तुम्ही जर if you try to find out how many cases are pending in the vigilance department, it is nothing less than 700 to 800 cases. So basically this vigilance department, जशें तांणी लोकायुक्ता सारके वॉटर डावन केला, I actually request Pramod Sawant to close down that vigilance department, or rather change that name which you have always been saying to Associated Crime Branch, because in all the crimes their association is always there to protect whoever has been involved. So this was the whole thing. We are extremely happy that the CBI has basically filed an FIR, and hopefully they'll take this case to a logical conclusion. साडी शॉपिंग करपाक आता बेळगांव वचपाची गरज ना. पणजीतल्या बॉम्बे बाजारात तुमकां दर्जेदार प्रकारच्या साड्यो खरेदी करपाक मेळटा. नवीन व्हंकलेक नववारी असो किंवा उत्तर भारतीय लेहंगा, सिल्क साडी किंवा कॉटन साडी, तुमची पसंत आणि आमचे कलेक्शन. साडी स्वतः खातीर खरेदी करा किंवा गिफ्ट करा. बॉम्बे बाजार, 18 जेल रोड, पणजी.